दर वर्सा प्रमाण अंदूय फोंड्याच्या राजीव गांधी कला मंदिरान 17वी अखिल गोंय बायलां फुगडी सर्त घडोवन हाडल्या. ह्या सर्तीची पयली फेरी 6 ते 12 ऑक्टोबराक घेतले. पयले फेरयेंतल्यान वेंचिल्ल्या पंगडांची निमाणी फेरी 12 ऑक्टोबराक जातली. फुगडी सर्तीत गोंयच्या खंयच्याय बायलां पंगडाक प्रवेश अर्ज भरून हे सर्तीत वांटो घेवपाक मेळटलो. पयले फेरीत पयलो येवप्याक पयलो प्रवेश दितले. पयल्या 120 पंगडांक प्रवेश दितले. 15 सप्टेंबर मेरेन हे सर्ती खातीर अर्ज राजीव गांधी कला मंदिर फोंड्या हांगा उपलब्ध आसतले. 15 सप्टेंबराक सांजवेळा 4 वरां मेरेन अर्ज स्विकारतले. सर्तीच्या निमाणे फेरयेत जिखपी पंगडाक 40,000 रुपया आनी घोळटी ट्रॉफी, उपविजेता पंगडाक 35,000 रुपया, तिसरे येवपी पंगडाक 30,000 रुपया इनामां आसा. तशेंच उमेद वाडोवपी पयले इनाम 15,000 रुपया, दुसरे 12,000 रुपया आनी तिसरे 10,000 रुपया आसा. ते भायर उत्कृश्ट गायन पंगड पयले 5,000 रुपया, दुसरे 3,000 रुपया आनी तिसरे 2,000 रुपया अशें आसा.